Welcome back. Gambling at a traditional Zagor in Apewal Keri at Ponda led to a tension in village on Sunday. Ponda police detained Sonu Madolkar for allegedly assaulting and damaging property of Prashant Priolkar. Prashant claims that it is on backdrop of his club's request to stop gambling at the annual traditional Zagor held at Apewal Keri in Ponda. Crowd from Apewal gherrowed Ponda police station demanding action on the attackers. Around 100 people gathered at Ponda police station demanding justice for Prashant Priolkar and his family. The president of Prior Cultural and Sports Club, Prashant Priolkar, claims his father's laundry was set ablaze at Mardor. He suspects Sonu Mardolkar's involvement in this act. Priolkar feels that it is on the backdrop of his club's request to stop gambling at Zagor annually held at Keri Apewal in Ponda. जागोर आशिल्लो राती तेज्या लागून बीन कितें कपडे घेतलेले लोकांचे सगळे गेले पण तुमी घातलोच म्हणून जाणा उजो काय ना घातलो घातलो कित्याक उजो लागपाचो जाल्यार हांगा लागपाचो हांगा आनी ती कडेन लागचो ना न्ही कोणे मारलो बिल्लो काय भुरग्याक भुरग्याक मारलो कोणे कोणे तो आतां ताका व्हरोन उडयलो भितर म्हाका काही जाणांनी सांगलें अरे तुजें नांव सगळ्याक फामाद जालां की तुवें तें लेटर दिलां म्हणून आनी तो सोनू म्हणटा तो असो असो उलयतालो तो व्हडलो पंच जालो म्हणून कितें जालो आतां काल पळय पंच येयला आनी आपल्याक शिकोवंक सोदता काय म्हणटालो अशें म्हाका आयज सुद्दां सकाळीं लोकांनी फोन करून सांगलां आनी जेन्ना पळय हांव सगळें आमचें तें गडगडो बंद जालो तें हें कन्फर्म करून जेन्ना हांव फोंड्यां घरा येयलो तेन्ना म्हाका घरा कडल्यान फोन येयलो की म्हाड्डोळा आमच्या बाबाच्या लॉन्ड्रीक उजो लायला म्हणून कळ्ळें न्ही मागीर हांव म्हाजे 2 जाण फ्रेंडां घेतलो आनी म्हाड्डोळा गेलो जाल्यार फायर ब्रिगेडीन ते पालयल्ले आसले. Ponda police are investigating the case. Priolkar also complained that Sonu assaulted him. आमी जे लेटर दिल्लें तें 14 तारखेक दिल्लें कळ्ळें आनी मागीर हुंपोलो उलयता उलयता म्हाका गाळी सुरू केली न्ही मारपाक हो केन्नाचो पोर काय हुंपोलो आपल्याक हें करता बुरशे गाळयो मार पळय सोनू म्हणलें तूं म्हाजे कडेन भाशण करनाका हांव म्हाजे कडेन आनी तुजे कडेन कांय संबंद ना इतलें करतूच आमी लागीं जशें येयले तेणें म्हाजेर काडलें फोट मारली पोटार आजून दाग हांवें मुद्दम शर्ट घातलो तो आनी म्हाका राती पोटान इतलें दुखतालें म्हाका 2 फावट ओपूंक सुद्दां जालें ते वाटेन पुलिसांनी म्हाका घेवन ते पंचनामा केलो आनी म्हाजे सकट तेजे फुड्यान गेले ते सोनू फुड्यान आनी ताका एरेस्ट करून म्हाज्याच गाडयेन आतां घेवन येयले आनी तेणी आमकां एश्युरन्स दिला की जेजेर ज्यो कारवाई करपाक जाय तितल्यो करतले म्हणून. A reporter from Ponda, Vivek Prabhu. IIT JEE topper in the state, Gautam Bhatt, aims at becoming a good electronic engineer. Gautam has also topped the GSET. For Gautam, his brother is an inspiration who had also topped the IIT in year 2008. Prudent caught up with Gautam Bhatt. Gautam Bhatt topped the IIT JEE joint entrance examination for the prestigious Indian Institute of Technology. Gautam is ranked 124th in the country. Altogether, 14 students from Goa cleared the entrance test to the prestigious Indian Institutes of Technology and 2 have been featured in the top 250 ranks. Prudent caught up with topper Gautam and his family. म्हाका GCET in all Goa first rank मेळ्ळो आनी IIT ऑल इंडिया रँक 124 मेळ्ळो. म्हाजे बाबा 2008 हे आन्सर IIT एग्जाम आन्सर केल्ले आनी थंयच्यान म्हाका IIT आन्सर करपाची उमेद आसलेली तेजे खातीर हांवें 11थांतल्यान प्रिपरेशन केलां. मागीर पेरंट्सान सुद्दां 2 वर्सां खूब सपोर्ट दिलो म्हाका आनी म्हाज्या भावान गायड केलो. तुवें एम्बिशन कितें आसा म्हाका आतां IIT बॉम्बेन इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग जॉइन जावपा जाय आनी मुखार इंजिनियर जातलो बरो. Parents and teachers are happy and proud of Gautam. Gautam also, I noticed, he was very good in mathematics. Mostly he was called in the primary school also, he was Paiki. That means you get 50 out of 50 marks all the time. So that I noticed and encouraged them like that only. गौतमान इस्कॉला खातीर घवघवीत यश संपादन केल्लें. त्याच बरोबर जेन्ना कसली कॉम्पिटिशन चड करून क्विज कॉम्पिटिशन आनी चड करून तातूंत भितर सायन्स आनी मॅथ्स कॉम्पिटिशन हातूंत भितर गौतम भट सदांच फुडें आसतालो आनी ऑल गोवा लेवलाचेर ताणें इस्कॉलाक अनेक नामनां मेळोवन दिल्लीं आसात. A reporter from Sangye, Mayur Naik. Residents of Gogol Margao complain that the road which was dug for underground cabling is lying unrepaired for past many months. This creates inconvenience to the business class. They claim that the authorities have failed to take any action. The agitated residents have demanded that the road should be repaired before monsoon. Have a look.
This is the unrepaired road at Suesh Gardens Housing Board in Gogol, Margao, which has become a reason of worry for the residents. They claim that the roads are lying unrepaired for past many months and has resulted in dust pollution in the area. They want the roads to be repaired before the monsoons. अंडरग्राउंड केबल घालपाक आतां 3 म्हयने जाले. फॉल्टेन आमकां सांगिल्लें की 5 दिसां भितर हो रोड करतले म्हणून. हो रोड ताजे पयलींच टार केल्लो, हॉट मिक्स केल्लो आनी तो रोखडेच येवन तो फोडून उडयलो. आनी आमकां आतां आमी इतलीं शॉपां आसा हांगा, रेजिडेंट्स आसा रावपी, आनी सगळ्यांक हें डस्ट पोल्युशन भयंकर त्रास करता. आमच्यान धंदो करपाक जायना हांगा आमकां. कितले म्हयने जालो हो रोड 3 म्हयने जाले आतां हो रोड फोडून. पावसान आतां हांव नको कितें जातलें म्हणून इतलें हांगा फ्लो आसा उदकाचो, तेणे सबंद हे व्हडले व्हडले खळगे जातले हांगा. माती व्हांवन वचपाची आतां. The agitated residents claim that even after complaining to the concerned authorities have failed to act. हांवें इलेक्ट्रिसिटी एई सांगलें आनी मागीर हांवें एल.एन.टीक सांगलें, एल.एन.टीच्या ते मनशाक सांगलें. रिस्पॉन्स कांय मेळना. ते एकमेकाचेर म्हणजे ना, कोणा कडेन तें जालें ना. मागीर कोणा कडेन कोण ऑथॉरिटी हाची म्हणटा तीच आमकां समजना. Our reporter from Margao, Savio Dias. It's time for a short break. Stay tuned.